हाय फ्रेंड्स, नंदनीसनदरियाक तुमकां बरें स्वागत. आज हांव गुळ्ळाची पुडी सगळी करता. तुमकां दाखोवच करता हांव थोडे करता. पळयात कशी जाला म्हणून, कशी करचे म्हूण पळयात. मागीर घराक व्हर म्हाका सांगात. ताका सन्न सन्न गुळ आनी सोय, कोथंबरी, मेथी आनी भाजी मिरसांगी, चिंचाम, मागीर पडनाक करबेव, सासम, मीठ, सासम, गूळ आसा पळय तें अशी ताजी देंट काडका फस्ट. मागीर चार अशी भाग करका, अशी फुल्ल कट न्ही, अशी भाग करचे. अशी भाग करून उदका घालचे. उदका घालून ಸ್ವಲ್ಪ दवरले रे ताजे कोडसाणेनी वता आनी ते आमी घाय केलेले आसा पळय त्या चिकयेची सडल जातात आनी तुमकां ते मासोल भरचे केले समजता. हे एक 5-10 मिनट अशी सोडया. तेजे भितर आमी एक मासोल रेडी करया. कोथंबरी आनी मेथी ಸ್ವಲ್ಪ भाजूया. मस्त काळे जेवचे करपाचे न्ही, चिकय भाजूचे. हे भाजून जाल्यार आतां न्ही सोय, मिरसांगी, सोय पुसोस आसतना ती वांटून दवरचे मी जाल्यार तितली घाल न्ही. आनी तुले कितले जेव का पुडी सगळ्याक तितले घालता. सादारण एक वडे सोय पुरकी म्हणून सोय घाला. आनी एक चिरून चिंचाम, थोडे चिंचाम, मागीर एक इतली मिरसांगी, तिखसाणीक मिरसांग मस्त तिखसाण आसा जाल्यार आमी इतली घालता पुरो. कोणते आनी मेथी भाजून दवरला ते घालता आतां. एक इतली घालता. मागीर पळया मसला कशी जाला म्हणून. पण थोडे घाल वाटिता म्हळ्यार सुके जावका न्हू. आनी थोडे उपास थोडे उदक आनी एक सांग गोडा कुडको घालका. गोड ऑप्शनल, तुमकां केल्या जाणाक गोड जायना म्हळ्यार घालनाका ती. जाल्यार ಸ್ವಲ್ಪ गोड घाल्यार ताका रूच चड. थोडेंच गोड घालता. थोडे उदक घालता. इतलें पुरो. मस्त नाईस जेवका म्हणना. सुक्याक चिक्याची करा जाल्यार व्हडना. आतां पळय ह्या पळय अशी चिक्याची सोण आयली पळय. आतां हांगा ह्या मासोल आसा न्हय, हे हांगा भरया. अशी चिक्के रुंद करका आनी हाजे भितर हो मासोल भरका. आतां करबेव आनी सासम पडना घालचे. मागीर हे पुरे हांगा घालून दांपून दवरचे, ते शिजूते. पडनाक तेल ताकचे दवरला आता. तेल तुमकां गंजी येवका ते तेल घालयत, नाजाल्यार तेल गेले ते विंगडे घालयत. एक सासम घालता. सासम पटपट जातास करबेव घालता. पडना जाल्यार सासम पटपट जातास. आतां ह्या गूळ भरलेल गूळ हांगा दवरयाची. मागीर हांगा भर न्हू भरलेल मासोल आसना ते पुरे हांगा घालचे. तेन्ना सगळे गूळ लागते सम लागता. जेवणा होते ते गूळ गोवणी असल्यार जेवण लायक सेरवता. थोडेंची हांगा हे झुलेल उरता थोडे घाले म्हणजे ते शिकच्याक उरल्या जेवता न्हय. आता हाटेक गच्च दंपून दवरया. तेंची शिजता ते
मागीर एक अर्द घंट पुणी शिजचे जेवका एक 10-5 मिनट नंतर एक वेळा ते चाळणं म्हणून ते पुऱ्या कडेन समज शिजकानं चाळणं हे करूया आता धांपून दवरया कशें जालां म्हणून शिजता सर जाल्यार एक वेळा तेची एक चाळण आनी एक सायड समज शिजकानं गाठ जाल्ले आनी गूळ शिजला हे जेवणा वाटूक लायक जाता हांव आतां गॅस बंद करता आतां एक टेस्ट पळया हुन आसा जाल्यार एक टेस्ट पळयता हांव समज आला मग तिखसाणी पुरे काय गेला आता तुम्ही मगे व्हिडिओ पळय न्हू कशी कर न्हू कशें जाला म्हणून म्हाका सांगा ती आनी सबस्क्रायब लायक कमेंट कर न्हू म्हाका सपोर्ट करा ती थँक्यू